हॅलो हा म्हाळाक रावपाक जाय बरें बरें रावता रावता हा म्हाळाक रावपाक जाय सावंताक ये बरें बरें डन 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 हॅलो कितें म्हाळाक रावपाक जाय केन्ना बेरेस्तारा बरें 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 पळयता आनी सांगता तुका बरें अगो बेरेस्तारा फ्री आसा जाल्यार पळय पाटीलागेर रावयता खरें बेरेस्तारा पाटलाचो मा शुक्रारा शुक्रार कोणाचो आरोलकरांचो आरोलकरांचो शेनवार कोणाचो नायकांचो नायकांचो हा बरें आयतारा तरी फ्री आहा पळय केडेकारांचो केडेकरांचो बुकींग फुल हॅलो माळाचे दीस बुकिंग फुल